Welcome back to In Goa News. Residents of Shristal in Kankona have voiced strong concern over the crumbling state of their local Balwadi, tucked away 150 meters of the main road and accessible only by a narrow bush-covered path through fields. Local youth like Shubham Kumar Pant have questioned the logic of pushing for a film city while basic amenities like safe school access remain ignored. Accusing the local MLA of tall promises and no delivery, villages are now demanding immediate action to fulfill long pending commitments. आमसट नुयें काणकोण गोवा हो मार्ग हो जो रोड गेला बारीक वाट पांयवाट ही बालवाडी वचपाच्या भुरग्यां खातीर आनी हांगच्यान सर्कस करत वचचें पडटा. मातसो तूं जर हाल्लो जाल्यार एक सायडीच्यान पळय व्हाळां नाजाल्यार दुसरी सायडीच्यान शेतान म्हणल्यार हातून जर चलत वचत जाल्यार भुरग्यांची मेमरी पावरफूल जातली. म्हळ्यार लेफ्टान पडलो व्हाळान पडलो, रायटान पडलो शेतान पडलो आनी तेन्ना हुशार भुरगीं जातलीं अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कारण ही जर स्टोरी गोंयभर कळत जाल्यार बाकीच्यो बालवाड्यो अश्यो खातीन बांदपाक शकतात. कारण मेंबरी जर पावरफूल जाता जाल्यार अशें रोडाची गरज काय कितें अशें म्हूण आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कारण तुमी पळोवपाक शकतात तारेवरची कसरत जी आसा ती हांगा भुरग्यांक करची पडटा आनी विकसीत भारत विकसीत गोंय अशें म्हणटात आमी, पूण ही परिस्थिती पळयल्यार सामकी बिकट. श्रीस्थळ नुवें हांगा विकसीत भारताची विकसीत गोंयची एक बालवाडी आनी हाजी स्पेशलिटी कितें, एक वटच्यान पत्री दुसरी वटच्यान प्लास्टीक घालून गुठलयल्ली ही आधुनीक पद्दतीची बालवाडी. आनी ह्या बालवाडीन येत जाल्यार एक सायडीच्यान व्होळ, एक सायडीच्यान शेत आनी मदीं 1 फुटाची वाट. तारेवरची कसरत करत करत ह्या बालवाडीन रस्त्या पसून भितर वांकडो तिकडो रोड जवळ जवळ 1 ते 1.25 किलोमिटर चलत भुरग्यांक येवचें पडटा. आनी हो बालवाडीचो नजारा जर पळयत जाल्यार हाज्या फुडें बालवाडी म्हणटा ती भुरगीं वचनात, डायरेक्ट स्कुलां वचपाची अशें परिस्थिती दिसता. आतां भितर कितें परिस्थिती आसा ती पळोवया. आमचे मडगांव सारके पणज्या सारके बरी बरी फॅसिलिटी, बरी बरी कॉन्वेंटां तुगेली भुरग्यांक शिकपाक बरी बरी आहा. पूण आज आमचे काणकोण रस्ते जाल्यार एक तुगेले सादी रोडां, लायटी, बालवाडी ही आमची अवस्था आहा. सरकार म्हणटा आमी विकसीत जावया, सूख समृद्ध जावचें. आमकांय दिसता आमचो फाटल्यान पडलो गांव मुखार हाडया पयलीं, मागीर तूं मेगा प्रोजेक्ट फिल्म सिटी जावं तुगेली जी व्हडली व्हडली प्रोजेक्टां तुमी सांगता ती मागीर हाडा. पूण सद्याक ह्या भुरग्यां अवस्था पळया, ह्या भुरग्यांक फ्युचर पळया. हे भुरगेय तुगेले मुखार सरचे म्हूण तुमी एक प्रयत्न करपाक जाय. हांव मागतां ऑनरेबल CMा कडेन ह्या हे खातें तुमचे कडेन आहा, खातें तुगेलें लक्ष घालचें. कित्याक आयज 2 वर्स जाले शेतीत तुगेले तुमचे कडेन गव्हर्मेंटान डिमांड करीत आहा तेंका शिफ्ट करची म्हणून. आयज तुमी अवस्था पयली आसतली एका रोडाची, रोडाचे सायडीच्यान व्होळ आहा. ते एकूच भुरग्याचो पांय घसोन तुगेले त्या सायडीन पडले जाल्यार कोण जबाबदारी घेतलो. हे खंयची दुकान आनी खंयची तुगेले जड काळजान तुगेले लोकांक तुगेले हिंगा हाडूंक पडटा हे पर्यंतान. हेजेर इतली दुर्लक्ष करून ह्या गांवची तुमच्या लोकांक किंमत ना, फक्त वोटींग जाय. आनी ह्या गांवच्या लोकांक कांय किंमत ना. 5 वर्सां फक्त तुगेले बसून रावपाचें आश्वासना जातलें. आतां ह्या सरकाराक जालीं 3.5 वर्सां कितें काम केलें काय. लोकांनी हेकाच लागून हांव म्हणटा लोकांनी वोट करता आसतना 10 वेळा चिंतपाक जाय, नाल्यार ही दुर्दशा जाता. 5 वर्सां हो गांव आमचो फाटीं पडलो आनी फाटीं पडपा कारण कितें हे इलेक्टेड पर्सन. म्हणजे हेजेर जेन्ना तुगेले मुखार जातले दारां येतले आनी 1.5 वर्स उरला आनी सगळीं एक्टीव जातले. राजकारणाक भोंवपाक हें करपाक आश्वासनां आनी हेज्यान मोठी मोठी मेळटली. पूण पयलीं दिल्ली ती आश्वासन पयलीं कंप्लीट करा, मागीर दारांक घे, नाजाल्यार दारांतल्यान तुमी धांवणे. नुवें श्रीस्थळ आमी आयिल्ले आनी हांगा पळयत जाल्यार विकसीत भारत विकसीत गोंय आनी प्रत्येक मनशा कडेन विकास जातलो अशें म्हूण आयकतालें. पूण खरोच विकास जाला काय ना म्हूण आमी हांगा मुद्दम आयले. रस्त्या पसून 1.5 किलोमिटर सुमार चलत येवचें पडटा. एक वटच्यान शेत, एक वटच्यान व्होळ आनी 1 फुटाची रोड म्हळ्यार वाट 1 फुटाची. आनी जेन्ना ह्या 1 फुटा वाटल्यांतलो तेन्ना जर तूं मातसो निसरलो जाल्यार शेतान पडटा, जाल्यार पुराय तांबडो जातलो आनी व्हळान पडल्या जाग्यार मरतलो. अशें करून आमगेली माणकुली भुरग्यां सर्कस करत येतात. अशी जर पळयत आनी ही बालवाडीची परिस्थिती पळयत जाल्यार सामकी लज उत्पादकी गोश्ट. कारण आमच्या हेज्याशा माणकुल्या गोंयांत
आमची भुरग्यां अशी करून हातूंत रावतात, एक वटच्यान पत्री, एक वटच्यान प्लास्टीक गुंतलेलां. आनी हें जर पळयत जाल्यार हाचे फुडें बालवाडीन भुरगीं वची नात, डायरेक्ट स्कुलांक वता म्हणटलीं. कारण मुलभूत सुविधा जी आसा ती बालवाडी उरता, कारण बालवाडींतल्यान भुरगे शिकून व्हडले जाता. पूण जेन्ना बालवाडीन येता तेन्ना असली जर परिस्थिती उरत जाल्यार हाज्या मुखाल्ली परिस्थिती कशी उरतली म्हूण एक भुरग्याच्या मनान सवाल येता. आनी तेन्ना ती आवय बापाय म्हणूंक शकतात की आमी आनी बालवाडीन वचनात, डायरेक्ट स्कुलांक वता म्हूण. ताका लागून जाता तितले बेगीन कॉन्सर्न अथॉरिटी आनी सीएमान हांगा हें लक्ष घालचें. कारण असली परिस्थितीन जेन्ना आमी भुरग्यांक लानावड करतात तेन्ना तांकां बरें वळण लागना, वायटूच वळण लागता. कारण असली परिस्थिती खंय तरी कोण सुदारूंक शकना. ताका लागून सीएमान हांगा हें लक्ष घालचें अशें आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.